हॅलो, कशी आसात? तर आता पळय जस्ट भायर सरला. पावस मातसो कमी जालो म्हणून मातशी एक पासय मारया म्हणली. सो आता आमी इथे भायर सरलेली. सारको 2 दीस जालो पावस भरपूर झडलो सारको आणि सामकें मातशी थंड जालें पावस झडटकीर आणि सारकें गरम जातालें त्या हिसपान सारको पावस केन्ना पूण झडल्यार पुरो जालो. पूण 2 दीस झडटा म्हणल्यार पावस नाका कसो दिसलो. पूण पावस हो जायोच, कित्याक शेतां बितां सगळीं झाडां बी सगळीं बरीं जातात पावस पडलो म्हणटकीर. आनी पावस हो जायत न्हू, उदक म्हणटकीर पावस झडलो झडपा जायो. आनी आतां बरोबर आमकां हांगा व्ह्यू दिसलो म्हणून तुमचे खातीर हांव हो व्ह्यू दाखोवपा लागून अशें रावलें. आतांच भायर सरलें आमी जस्ट च्या पिवन. आयज हांवें मैसूर भजी केल्ली म्हाजे स्टायलीन, म्हणजे मैसूर भशेनूच पूण म्हागे स्टायलीन. ती बी गरमा गरम भजी खाली, च्या बीन पिली आनी भायर सरली. तर हे पळय तुमकां दाखयता कितलें उदक भरलें पळय. पळय शेतां सारकें टम्म भरल्या सारकें पळय. आनी ते बाजी गोरू बसल्या पावसान भिजताय पळय, थंड बसल्या उदक. आतां पावस झडलो म्हणटकीर सगळ्याक व्हाळ व्हांवतले. हे पळय पळय व्हाळ व्हांवपा लागले पळय, पळोवंक शकता. हे पळय कितलें उदक पळय. तरी आतां थांबलो म्हणून मातशें कमी जालां, नाल्यार भरपूर उदक जाता हांगा सारकें. पावस झडलो सामको एकदम बरो जालो, कित्याक आमी आतां शेतांक लागून लोक आतां शेत बी रोयता. आमचेय बी आईगेर आसा शेत. ते पावस जाय तेंकां, त्या पावसान रोयता न्ही ती, पावसांक घेतात गिमान बी रोयतात. तर पळय सारको बरो व्ह्यू पळय सारको. एक्चुली आमी उदक भायर सरपा आसलेली, पावसा लागून मातशी लेट केलें. तरी पळय आतां म्हश्यो आपले घर वयतात. ते एक्चुली पळय ही सायड चरतात. सारकें चोरोन बी जालें तेंगेले सगळें उदक बी भरलां, तरी पूण ती ग्रीन ग्रास मेळटा न्हू तेंकां म्हणून हांगा चोरोन मागीर ती पळय अशें करून मागीर सांज जाली म्हणटकीर पळय घर वयतात. एक वचपा लागल्या. थोडी बांग बसल्या. आतां जस्ट आमी मातशें डिसायड केलें की, म्हणजे डिसायड म्हणल्यार अशें विचार केलो की चल हांगा पर्यंत आमी अशी पासये भायर सरल्या न्हू, तशी आमी मागीर अशी एक मामागेर खबर घेवन येतली म्हणून थंय वयतली. आनी मागीर मातशे वेळ थंय बसून मागीर हें करतली, घरा येवपा येतली. मागीर चड वेळ रावपा ना, कित्याक म्हणल्यार पावस कितले येयत आनी कसो येयत म्हणून सांगूंक शकना म्हणून बेगीनच भायर सरतली. कित्याक सारको भरपूर झडपा आसा म्हणून सांगलो न्हू. आनी आतां असो कंटिन्यू पावस झडत रावलो न्हू, सारकें आतां ताळकिळो जावं तेरो बी सारको बरो किल्लोन येतलो. आतां जालें स्टार्ट सारकें. आतां ताळकिळो खावपाचो, तेरो खावपाचो, म्हणजे अशें कुडके भाजी त्यात पावसांक सगळें आतां. आनी इतलें आतांचो सामको जस्ट पयलीं येता पळय फस्टूच किल्लोन सारको ताजो आसता, म्हणजे सारको सॉफ्ट आसता. आनी तेरो तर सामको बेस्ट. मागीर अशें खूब तेंप जालो म्हणटकीर तो मातसो जून जाता, मागीर तेजे कांय तितले तेरो केल्यार बरो लागना. फस्ट आसता तो सारको टेस्टी. तर मागीर हांव तुमकां व्हिडिओ दाखयतलें आनी जायते व्हिडिओ शेअर करपा उरल्या. आनी आतां शेताचें तुमकां व्हिडिओ शेअर करतलें. आमगे आईगेर शेत आसा, सो थंय भाजी बिजी रोयता जावं शेत रोयता तें तुमकां हांव व्हिडिओ शेअर करतलें. आनी आतां हे पळय व्ह्यू तुमचे खातीर स्पेशल काडला पावसाचो. तर मागीर मेळया, बाय. Baby, don't be sorry for me.
तर पळय मामागे पावले आमी आनी मामाले चेडो बुलेट स्टार्ट मारता आमी चले खंय तरी म्हणून तो बोल ना पावस पडलो न्हू बुलेट थंड जालें म्हणून मातसो स्टार्ट करता अशें म्हणटालो. आणि मामी किती करता ओ मम्मी दार बंद आशिल्ले पयले हांगा बसले पळय ओपो आसा ना पासून पावस कमी जालो म्हणजे मागीर या म्हणले. आनी कितें करता तृप्ती बी हे पळय आतां मदली मामीगे वर येयली आमी तर तिगांक मेळ्ळी तिनी मामी मेळोन आतां आमी वचपा भायर सरली. तर तांकां सांगलें तांकां आमी भजी व्हेल्ली ती तांकां सामकी सगळ्यांक बरी लागली. ती म्हणपा लागली मागीर कशें केलें ती सांग म्हणून. मागीर हांवें तिका सांगलें व्हिडियो घालता मागीर तुमी पळया म्हणलें. तर तेंचे खातीर पळय आतां व्हिडियो आनी तुमी बी पळयात. तितूं घातलां तांदळा पीठ मैद्या इल्लेशें पीठ रवो धंय आनी जिरें मीठ आनी अजवायन हरी मिरची आनी ओली कोथमीर ते घालून बरें मिक्स करून बरें कालून दवरलें मातशी वेळ आनी मागीर भजी काडली अशी रावंड गुळी करून घेवपाची आनी मागीर तळून घेवपाची. इतली बरी लागता सारकी आनी पावसा दिसान तर सारकी टेस्टी गरमा गरम खाल्यार आनी सॉसा बरोबर विथ सॉस तेजी आनी टेस्ट येता सारको. तर तुम्ही ट्राय करून पळयात. ही सारकी पावसा दिसांनी गरमा गरम भजी खावपाक सामकी टेस्टीक लागता विथ सॉस. तर तुम्ही ही करून पळयात आनी मागीर व्हिडिओ तुमकां लायक जाल जाल्यार सबस्क्रायब करात. तर मेळया नेक्स्ट व्हिडिओ. बाय.